आयकून थोड़े भुरग्यांक खूब खोस भोगली, पूण थोड्यांक मातूय बरें दिसूंक ना। हे आमी ह्या देखावतल्यान पळोवया। हांवें तर केन्नाच चुकोवंक ना ऑनलायन क्लास। पूण तुजें नांव दिसनासलें मरे। कशें दिसतलें? हांव तर गेमर, प्लेयर, पबजीलर ह्या नांवांनी येतालो। आतां तूं तो टिचर बाबडी तुका विचारून विचारून खूब मिटाली भायर हाडटाली। हेड मिस्टरांकूय सांगितलेलें, पूण तो पण तांकां सापडपूच ना। म्हाजो पेपर तर ट्युशन टीचरूच बरयताली। लकी मरे तुम्ही, माझी मम्मी तर म्हाका केन्नाच कॉपी मारपाक दिनासली। आनी कुड्ड्यानूच बरं बसून रावताली, आनी कॉपी मारपाक गेल्यात जाल्यार टो करून थापड मारताली। हांव तर पेपरा वयल्या आन्सर गुगल करून सोदतालो। हे सगळे आम्ही टिचरी जाणा आसली, पूण आमच्यान कांयच करूंक जायनासले। अशें जावन शिक्षणाची वाट लागल्या, भुरग्यांचेर वायट परिणाम जाला, भुरग्यांची शिकपाची उमेदूच गेल्या। गुड मॉर्निंग स्टुडंट, आयज तुमचे एग्जॅम बसा। आयज तुमची एग्जॅम, एग्जॅमीक शिकोन आयला मरे तुमी। आतां सगळीं सामकी बसा, तुमकां हांव पेपर दिता। Thank you.
टीचर हो पेपर तुवें आमकां कित्याक कोण दिला? कित्याक दिला म्हणजे एग्जाम बरोवपाक. ह्या पेपरार कितें पूण बरोवपाचे? कितें शिकला तें बरोवपाचे. हांव तर कांय शिकोन येवं ना. हांव समजालो की फक्त आतां टीक टीक करपाचे म्हणून. आतां आनी एक टीक टीक उरूंक ना. आतां मोठे मोठे आन्सर बरोवपाचे. पळय तुजो क्वेश्चन पेपर, क्वेश्चन वाच आनी आन्सर बरय. आ बरें टीचर. टीचर हो प्रश्न म्हाका कळूंक ना, मातशें वाचून दाखय. आमी ऑनलायन शिकयला ते तुमच्या तकले वयल्यान गेले अशें दिसता म्हाका. अरे अरे खंय कितें चल्ला? एकठांय कितें खाल्ल्यात तुमी? आमी घरा कडेन अशेच परिक्षा बरयताले एकामेकांक विचारून. हे तुमचे घर न्हय, हे स्कूल. आप आपल्या जाग्यार बसात आनी परिक्षा बरयात. बरें टीचर. चुजींग द आन्सर फ्रॉम द ब्रॅकेट फिल इन द ब्लँक्स. सीमा तू आनी व्हडल्यान कित्याक वाचता गो? कितें सांगू गे टीचर, हांव घरान अशेंच वाचताले. हांव वाचता ते म्हजी मां आनी शेजारी सुद्दां आयकताली आनी म्हाका आन्सर दिताली. हा अशें तर, पूण हांगा तुका कोण आन्सर सांगचो ना. वच गे मनांतल्या मनान वाच आनी आन्सर बर. बरें टीचर. टीचर टीचर हॅनरी घेतलो. हॅनरी? ओ हॅनरी उठ रे, क्लासीक दिसता कित्याक? आनी कॉपी एग्जामच्या पेपराक. टीचर म्हाका घरा कडेन रावन रावन लेट उठपाची सवय जाल्या. म्हाका अशी जेम येता क्लास. बस आनी पेपर बरय, परत न्हिदो नाका. बरें टीचर. टीचर टीचर राजू पाय भाव बदला तो. राजू हे तुजे घर कितें रे? जाय तसो बसपाक सारको बस. बसता टीचर. टीचर माझा पेपर घे, म्हाका काय जाय देना. टीचर तो आनी कोणाक याद आसा? हांव फस्टान आसलो तेन्ना केल्लो तो. ह्या कोविडान आमच्या भुरग्यांची सारकीच वाट लायली. तांकां अभ्यासात मात्तूय इंट्रस्ट उरूंक ना. तांच्या हातान मोबायल पडून माकडाच्या हातान उजो दिलो अशें दिसलें. हो भुरग्यांचेर जाल्लो परिणाम सुदारपाक खूब वेळ लागतलो. Thank you.